आयकोप्यानो नमस्कार. एग्रीकल्चरा भितर एग्रीकल्चर ड्रोनचो वापर हो एक आता म्हत्वाचो असो एक विशय जावन आसा आणि ताच्याच खातीर आयज आमच्या आकाशवाणी केंद्रान ICAR कृषी विज्ञान केंद्राचे टेक्निकल ऑफिसर श्री विश्वजीत प्रजापती आयिल्ले आसा. एग्रीकल्चरा भितर तशें पळोवपाक गेल्यार मॉडर्नायझेशन आनी मॅकनायझेशन आयिल्लें आसा. म्हणजेच कितें आधुनिकीकरण आनी यांत्रिकीकरण आयिल्लें आसा. ताचोच एक म्हत्वाचो भाग म्हणल्यार एग्रीकल्चरा भितर एग्रीकल्चर ड्रोनचो वापर. आतां आमी खूब कडेन पळयता की लग्ना भितर जावं कितें व्हडले व्हडले सभा आसता ताचे भितर फोटोग्राफी जावं व्हिडिओग्राफी करपाक ड्रोनचो वापर करता. एग्रीकल्चरा भितर सुद्दां एग्रीकल्चर ड्रोनचो वापर आतां चालू जाल्लो आसा. म्हणजे अन्य जे कितें स्टेट्स आसा ताचे थंय पळोवपाक गेल्यार एग्रीकल्चर ड्रोनचो खूब कडेन वापर करता. तर हीच खोल अशी माहिती दिवपाक श्री विश्वजीत प्रजापती आसा. विश्वजीतजी, तुमचे आकाशवाणी केंद्रातर्फे स्वागत करता. सगळ्यांक माझा नमस्कार. विश्वजीत बाब, म्हाका एक सांगा की आता एग्रीकल्चरा भितर एग्रीकल्चर ड्रोनचो वापर ही मातशी नवीन गोष्ट आसा. हाची आमकां आयकोप्यांक सखोल अशी माहिती दियात पळया. एग्रीकल्चर ड्रोन जे आमी एग्रीकल्चरान यूज करता ते चड करून आमचे ते भात शेती आसा जावं ग्रावंडस आसा नाजाल्यार आमचे खावपी अळसाणो आसा तेतून चडान चड यूज जाता. आनी ते यूज केल्यार आमकां बरेशे असे लेबर आनी टायम सेव जाता. म्हणजे तुमी सांगले तशें भात शेती ज्यांचे कडेन आसा, ज्यांचे कडेन व्हेजिटेबल कल्टिवेशन आसा तांकां हेचो चडान चड उपयोग जावं शकता. आतां ज्यांचे कडेन कुळागरां आसा, म्हणजे व्हडले व्हडले माड आसा, माडी आसा, थंय मातसो हेचो वापर रेस्ट्रिक्टेड आसतलो अशें दिसता म्हाका. तुमी सारके उलयल्यात राहुल बाब. बरें विश्वजीत बाब, आतां हें एग्रीकल्चरचो ड्रोनचो वापर करता आमी अशें तुमी सांगलें, जाल्यार ते स्प्रे कितें करप हें मातशें आमकां सगळ्यांक सांगा. तेतून आमकां लिक्वीड फर्टिलायझर नाजाल्यार इन्सेक्टिसायड नाजाल्यार विडीसायड अशें यूज करूंक मेळटा. पण आमी एग्रीकल्चरा भितर चडान चड आमी न्यूट्रिशन आसा पळय, न्यूट्रियंट नॅनो युरिया, नॅनो DAP तेचो वापरचो रेकमेंडेशन करता. जाय जाल्यार थोड्या मात्रान आमी विडीसायडर पण यूज करपाक शकता, पण ताकाय मातशें केन्ना केन्ना प्रॉब्लम जाता जर त्याची क्वॉन्टिटी सारकी नासल्यार. बरोबर. आतां तुमी सांगलें की लिक्वीड फर्टिलायझर हो एक आतां नवीन कन्सेप्ट आसा. म्हणजे आमी पयलीं गुळी घालताले, सारें मारताले, युरिया, DAP ते आमी अशें हातीन मारताले. पण आतां लिक्वीड फर्टिलायझर आयिल्लें आसा, नॅनो युरिया, नॅनो DAP आयिल्लें आसा. ते लिक्वीड फॉर्मान आसता आनी ते लिक्वीड जे आसता ते उदकान मिक्स करून त्या ड्रोन जो आसा त्या ड्रोनाक एटॅचमेंट आसता आनी त्या ड्रोनान ते लिक्वीड घातलें वता आनी मागीर तुगेलो ड्रोन जो आसा तो फ्लाय करता तूं आनी मागीर तो स्प्रे करता. अशेंच आसा न्ही? सारकें राहुल बाब. आमचे कडेन ड्रोन आसा, तेची कॅपॅसिटी 10 लिटर आसा. 10 लिटरान आमी अर्दे लिटर आमचे नॅनो युरिया नाजाल्यार नॅनो DAP घालता आनी ते उपरांत आमी उरलेले आहा पळय 9.5 लिटर आहा पळय ते आमी उदक घालता. अशें मिश्रण आमी यूज करता आनी तें मिश्रण यूज करून एक 10 लिटरांची आमकां फवारणी एका एकरान जाता. अशें करून आमकां एक 10 मिनटां भितर आमी 1 एकर करपाक शकता. एक एकर फक्त 10 मिनटां भितर जाता आनी ताका लेबर ना, ताका आनी वेळ सेव जाता. म्हणजे सगळ्यान म्हत्वाचें आसा ते आमकडे गोंया भितर लेबर प्रॉब्लेम आसा आनी टायम प्रॉब्लेम आसा. अंग्रेजीन एक म्हण आसा, टायम इज मनी. ताका लागून जर शेतकाराचे आमी 4 ते 5 वरां जे शारे मारपाचे टायम आसा ते जर सेव जाल्ले जाल्यार ताका एक 10 मिनटां भितर ते काम करून आमचे ते उरलेले टायम आहा पळय ते आनी कितें कारणान लावपाक शकता. पोल्ट्री आसूं, डेरी आसूं, नाजाल्यार भुरग्यांक शिकोवपाचें आसूं, नाजाल्यार दुसरे कितें बिझनेस. म्हणजे ताचो जे कितें जोड धंदो आसता तोय तो टायम ते सेव करून ते सगळें करूं शकता. अत्यंत म्हत्वाची अशी तुमी म्हायती दीत आसा आमकां. आतां गोंया भितर प्रामुख्यान भात शेती आसा जावं व्हेजिटेबल कल्टिवेशन आसा, ताच्या भितर तुमी सांगल्या प्रमाण जे कितें भात शेतीक नॅनो युरिया आसा, नॅनो DAP आसा, अथवा आजूबाजूक जे कितें वीड्स आयिल्ले आसा त्या वीड्स मारपा खातीर सुद्दां ह्या ड्रोनचो वापर करपा येता. म्हणजे विशिश्ट प्रकारचे विडीसायड वापरून त्याचो वापर करून ते वीड्स जे आसा ते नश्ट करपा जाता. विश्वजीत बाब, तुमी आतां आमच्या ICAR CCRI KVKचे रजिस्टर्ड ड्रोन पायलट आसा. म्हणजे तुमकां डायरेक्टरेट ऑफ सिव्हील एविएशन हाच्या कडल्यान एक सर्टिफिकेट आसा. तुमी एक रजिस्टर्ड ड्रोन पायलट जावन आसा. सो आतां आमचे खुबशे तरणाटे आसा जे बरे शिकिल्ले आसता आनी जांकां कांय कारणास्तव जॉब आसना. सो तो एक स्वयंरोजगार म्हणून
एग्रीकल्चर ड्रोन उडोवपाचो एक सुवर्ण संदी कशी जावं शकता हाचे आमकां आयकोप्यांक म्हायती दियात. बरेचशे असे प्रश्न विचारला तुम्ही राहुल बाब. आता आमी पळोवपाक गेले जाल्यार आमचे पंतप्रधानमंत्री आसा त्यांच्यांनी हांगा ड्रोन दिदी म्हणून एक स्कीम काडलेली आहा. ते भितर आमची लेडीज जी आसा, महिला आसा, तांकां ते ड्रोन उपयोग करून ते आपले स्वताचे रोजगार करपाक शकता. तशेंच आमचे तरणाटे आहा पळय ते MPKV राहुरी आसा, थंय ते DGCIचो एक रजिस्टर्डचो ऑर्गनायझेशन आसा. MPKV राहुरी म्हणल्यार एक एग्रीकल्चर युनिवर्सिटी आसा महाराष्ट्रांत. थंय तुमकां रजिस्टर्ड ड्रोन पायलट जावपाक एक संदी उपलब्ध आसा. सारकें राहुल बाब. थंय वचून आमी शिकपाक शकता आनी थंयच्यान लायसन्स मेळ्ळ्या उपरांत तरणाटे ड्रोन परचेस करपाक शकता. एक बारीकसो एक 10 लाखाचो लोन काडून आनी ते जे पयशे आसा ते तेंचे 2 ते 3 वर्सान फारीक जातले. कारण तुमकां भरपूर सपोर्ट गव्हर्मेंट कडल्यान आसा आनी भरपूर शेती आसा ती अशी आसा, ताका गरज आसा आयज काळाची ड्रोन मारपाची. ते एका गांवांत जर एक तरणाटो रेडी जाता ड्रोन चलोवपाक जाल्यार तांकां भरपूर बरे संदी उपलब्ध आसा. गांवाकूय बेनिफीट जातले आनी तेकाय बरे एक मिळकत सोर्स ऑफ इन्कम जावं शकता. सो विश्वजीत बाब, तुम्ही आता सांगल्या प्रमाण की शेतकऱ्यांक ड्रोनचो फायदो कसो जाता, जे कोण भात शेती करता जावं व्हेजिटेबल कल्टिवेशन करता तांकां शेतकऱ्यांक कसो फायदो जाता आनी वेळ, लेबर आनी टायम सेव कसो जाता. आता म्हाका एक सांगा की हेतून ड्रोनचो वापर करता आसतना आमी ते तुम्ही सांगले की अर्द लिटर लिक्वीड फर्टिलायझर घालता जावं अर्द लिटर जे कितें विडीसायड आसता ते घालता आनी उरलेले उदक घालता. सो एक युनिफॉर्मिटी आसा काय ना? म्हाका दिसता युनिफॉर्मिटी आसा आनी योग्य पद्दतीन स्प्रे जावं शकता. पयलीं काळान आमी जेन्ना ते गुळी मारताले, सारे मारताले तेन्ना हातीन जेन्ना उडयताले तेन्ना ते युनिफॉर्मिटी येयनासली. ड्रोनान आमी सेट करपाक शकता फवारणी कितकी खंय कशी जावपाक शकता जाल्यार तांची युनिफॉर्मिटी येता आनी सारोचो वेस्ट जायना. ते सारके शेत आसा पळय शेतान पडटा आनी सारके प्रमाण ते एब्जॉर्ब जाता. म्हणजे सम प्रमाणान सगळी कडेन कित्याक ते लिक्वीड फर्टिलायझर आसा आनी ते लिक्वीड फर्टिलायझर जे आसा ते बरे डिजॉल्व जाता आनी ते सम प्रमाणान सगळी कडेन जे कितें भात शेती आसा ताका मेळटा. आनी पळोवपाक गेले जाल्यार ते आमचे शेतकरी आहा पळय तांकां तेचे रिएक्शन, एलर्जी आनी तेचे दुयेंस आसा पळय तेच्याकून तो सेव जाता. कारण ते गुळी आसा पळय ते कॅमिकल आसता, ते आमचे शरिरान वचून मागीर तरातराचे आमकां दुयेंस दिता. तेच सुद्दां शेतकरीक सेव जाता. ओके. आतां आमी आमचे कडेन ICR, CCRI, KVK भितर 2 ड्रोन आसा, पण आमकां कॉन्टॅक्ट कसो करप? हे बरे एक प्रश्न आसा तुमचे राहुल बाब. आमचे कडेन डेमॉन्स्ट्रेशन दिवपाक 2 ड्रोन आसा. ते पळोवपाक गेले जाल्यार तुमी आमकां कृषी विज्ञान केंद्र ICRचे एक्सटेन्शन विंग आसा ताका तुमी कॉन्टॅक्ट करपाक शकता आनी तुमची बारीकशी म्हायती दिवन तुमी थंय आपले रिक्वेस्ट रजिस्टर करपाक शकता आनी मागीर ते आमचे ऑफिसर्स आहा पळय ते तुमकां ते डेमॉन्स्ट्रेशन करतले. तेचो फायदो चडान चड फार्मर येवन पळोवन मागीर ते आयडिया मेळटली की आमी शेतीन एग्री ड्रोन यूज केल्यार आमकां बरें पडटलें. ओके. विश्वजीत बाब, आमी आतां एग्रीकल्चर ड्रोन जेन्ना वापरतात तेन्ना आमी वेळेची बचत करता तशी उदकाची बचत करता. म्हणजे तुमी सांगलें की 10 लिटर 9.5 लिटर उदकान तुमी 1 एकर स्प्रे करून तुमचे जे कितें लिक्वीड सारे आसा ते तुमी वापरूं शकता. जावं लेबरचो कॉस्ट आसता तोय तुमी सेव करूं शकता आनी युनिफॉर्मिटी हाडूं शकता. म्हणजे स्प्रे करता आसतना आतां आमी हातीन जेन्ना गुळी मारता तेन्ना मातशें खंय तरी फाटी फुडें जावं शकता, पण ह्या हितून युनिफॉर्मिटी आसा. हाका आमकां आयकोप्यांक मातशें सांगात. तुमचें म्हण बरोबर आसा राहुल बाब. हांगा जेन्ना आमी एग्री ड्रोन यूज करता वेळ आमचो सेव जाता आनी इम्पॉर्टंट आसा ते आमचो उदक सेव जाता. आयज काल उदक सेव करपाची खरोखर गरज आसा. हांगा आमी 50 ते 100 लिटर आमी सारे मिक्स करून मागीर फवारणी करता तेन्ना लॉस जाता आमकां. हांगा आमकां एटलिस्ट 80 to 90% तुमचें आसा उदक पळय ते सेव जाता. कारण 1 एकरान 10 लिटरान आमी स्प्रे करून सोडटा. 9.5 लिटर तुम्ही आता 10 लिटर म्हणटा 9.5 लिटरानूच जाता उदक. म्हणजे कितके कमी उदक लागता आनी तितक्याच ताकतीचे आमकां साऱ्याचोय वापर जे लिक्वीड सारे आसा त्याचोय तुम्ही तेतून वापर करून तेय सेव जावं शकता. विश्वजीत बाब, आणि एक महत्वाचो प्रश्न असा की आताचे जे तरणाटे आसा ते मातशे मॉडर्न जे कितें गोष्टी दिसता मातशे ते आकर्शीत जाता. आता हे ड्रोन जे आसा ते मातशे मॉडर्न गोष्ट न्ही. सो जेन्ना ही मॉडर्न गोष्ट त्यांच्या फुडें आमी दवरतले तेन्ना ते निश्चितपणे ते शिकून त्याचो चडान चड
ते एग्रीकल्चरा भितर एग्रीकल्चर ड्रोनचो वापर करूं शकता. सो एग्रीकल्चरान जेन्ना आमी एग्रीकल्चर ड्रोनचो वापर करता तेन्ना हे तरणाटे आसात ते कशे फुडें येवं शकता? तुमचे सारकें आसा राहुल बाब. तरणाटे आसा ते आतां चिखलान शेतान वचपाक पळयना. अशें कितें तांकां मॉडर्न इक्विपमेंट आसा, एक गेम खेळटा तशें तांकां दिसता एक ड्रोन उडोवपाची संदी, आनी मॉडर्नायज अशें दिसता अरे आमी कितें तरी बरें करता. आनी जर एक तरणाटो भरपूर जर ड्रोन चलयता जाल्यार ताका फुडें वचून एक पायलट जावपाची संदी सुद्दां मेळटा. बरोबर. आत्तां तुमी सांगलें की चिखलान वचपाची गरज ना, कित्याक बांदार उबे रावन तेणे ड्रोन उडोवपाचो आनी परत तो बांदार लँड करपाचो ड्रोन. म्हणजे भितर भात शेती भितर चिखल आसता, त्या चिखलान वचपाची गरजूच ना ताका. एकदां ड्रोन फ्लाय जालो जाल्यार ताका चिखलान वचपाची गरज ना, आनी तो भायर रावन चिखलान वचनासतना आनी बरे कपडे घालून सुद्दां हांगा ते उडोवपाक शकता. आनी ताका एक बरेंशें दिसता, बरी संदी दिसता. आमचे तरणाटे आहा पळय तांकां आमी ड्रोन चलयता, एक तांकां उमेद येता आमी कितें तरी करता, आनी शेती सुद्दां हेका लागून लाभांतरीत जातली. विश्वेश बाब, आयकोप्यांक आतां एक अत्यंत म्हत्वाची अशी एक निमाणीक म्हायती दिवपाक पळयता हांव. ती म्हणजे आमकां जर कॉन्टॅक्ट करपा जाय जाल्यार PCKVK North Goa @gmail.com. हांव परत आनी एकदां रिपीट करता, PCKVK North Goa @gmail.com. हांकां तुमी एक मेल करप. जेंकां कोणाक एग्रीकल्चर ड्रोनचो वापर करपा जाय तांच्यांनी एक तांकां सिंपल एक मेल करप, आनी त्या मेल करता आसतना त्या जो कोण मेल धाडटा ताची संपूर्ण अशी म्हायती दिवप तेणें, म्हणजे तेचें नांव दिवप, मोबायल नंबर दिवप, ताचो कॉन्टॅक्ट नंबर दिवप, आनी त्याची शेती भात शेती जावं कितें वेजिटेबल कल्टिवेशन खंय आसा, पिकावळ कितें तो काडटा हेचो एड्रेस तेणें त्या मेला भितर दिवपा जाय. आनी जेन्ना मेल आमकां येतलो म्हणजे PCKVK North Goa @gmail.com हांकां जेन्ना मेल येतलो तेन्ना आमी रोखडेच तांकां कॉन्टॅक्ट करून तांच्या वेळेनुसार आनी आमच्या वेळेनुसार आमी थंय पावतले आनी ते ड्रोनचो जो कितें वापर करपा जाय तो आमी थंय करूं शकता. विश्वजीत बाब, अत्यंत उपयुक्त अशी म्हायती तुमी आयज आमकां आयकोप्यांक दिल्ली आसा. हांव आकाशवाणी केंद्रा तर्फे आनी सगळ्या आयकोप्या तर्फे तुमचे मनपूर्वक अशे आभार मानता. नमस्कार. धन्यवाद राहुल बाब. हांव आकाशवाणीचो धन्यवाद दिता की म्हाका हांगा 2 उतरां सांगपाक संदी दिले बद्दल. थँक्यू.